21 एप्रिल 2022 चेअरमॅन म्हणून गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचो चार्ज घेतलो. मुख्यमंत्र्यांनी ती माझी जबाबदारी सोडली. त्या दिसा कितें केलें की विचार केलो की सगळी टीम जी आमची आसा तेन्नाचो MD मागीर तेजे नंतरचे सगळे ऑफिसर तांकां हांवें ठरयलें की मुख्यमंत्र्यान आमकां एक मंत्र दिल्लो. कितें म्हणून तेन्ना सुरवातीकच तेन्ना सरकार जालो तेन्ना सगळीं कॉर्पोरेशनां फायद्याक येवची आनी फायद्याक कशी येतली ती पळया म्हणून तो एक कितें जाता की तो विशय तकलेन धरून हांव त्या प्रमाणे काम करपाक स्टार्ट केलें. 2022-23 डिविडंड आमी दिलो मोर दॅन 45 lakhs. मागीर 23-24 आमी आज हँडओव्हर केला माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन. आनी म्हाका दिसता कितें की 3 कॉन्सिक्युटीव इयर्सांक आमी दिवपाक पॉसिबल जातलें. कित्याक ह्या वर्साचे 9 म्हयन्याचे रिजल्ट्स ते आसा न्ही ते फायनान्शियल रिजल्ट्स आमचे पॉझिटीव आसा. म्हाका दिसता की इन द हिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेशन नॉन फायनान्शियल कॉर्पोरेशन अशें कंटिन्युअसली सरकाराक डिविडंड दिवपी ते गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसतलें. कित्याक रिकॉर्ड चेक केले जाल्यार कळटलें. सो म्हाज्या म्हायती प्रमाणे तुमकां हांवें सांगलां. आतां विशय कसो आसा की हें करता आसतना माननीय मुख्यमंत्र्यांचें मार्गदर्शन मागीर आमचे टुरिझम मिनिस्टर भवन खंवटे हेजे सगळ्यांचें सहकार्य आसा. तें करता आसतना एक तुमकां हांव मुद्दाम करून सांगता की हें करपाक कित्याक पॉसिबल जालें तर आमचे सगळे जनरल मॅनेजर आनी तेंचे सगळे एसोसिएशन आनी तेंची सगळी कंप्लीट बारीक ल्हानांतल्यान व्हड सगळ्या वर्करांची कलेक्टीव एफर्ट्स आनी टीम बरें काम करता आनी तेणी सिस्टमॅटिकली काम केलें म्हणून हें पॉसिबल जालें. की हांव म्हाका स्वताकय एक कितें आसा की खुशी जाता की त्या कॉर्पोरेशनाचे चार्ज घेतले उपरांत हो बदल घडून हाडपाक शकले आनी ती बरे भशेन कॉर्पोरेशन आमी चलयलें. आनी ह्यावूय वर्सा आतां आमी मोर दॅन 45 lakhs डिविडंड सरकाराक दिला. 45 lakhs न्ही? ओके, थँक्स. थँक्यू.